नमस्कार, माझे नाव विजय कुमार परशुराम नाटेकार. हांव दिवतले रावता आणि हांवें हो बायोगॅस घेतला. बायोगॅस म्हणजे कितें, पयलीं बायोगॅस जो आसलो तो शेणाचेर चला, पूण आतां जो आसा बायोगॅस हो जो येयला बायोटेक कंपनीचो तो किचन वेस्टाचेर चलता. म्हणजे सगळें तुमी किचन वेस्ट कितेंय घालूं शकता. पयलीं सुरवातीक एका शेण जाय, मागीर किचन वेस्ट. आतां ह्या बायोगॅसा खातीर घेवपाचें कारण म्हणजेच कितें, म्हाजें घर हरशीं नगरपालिके कडल्यान बरें पयस, म्हणजेच कचरो व्हरपाक मनीस हांगा येयना. पूण ते कचऱ्याचें करतलें कितें? डायरेक्ट जर तो कचरो झाडांक घालीत जाल्यार सगळें वास येता आनी त्रास जाता. म्हणून हांवें हो बायोगॅस घेवपाचो थारायलो. ह्या बायोगॅसा खातीर आतां पयलीं कितें जालें की आमचो किचन वेस्ट सगळो भितर घालपाक मेळटा. प्लस हांव थोडीशी बाजारांतली भाजी हाडटा आनी ती भितर घालता बारीक करून. बाजारांत खूब भाजी वेस्ट आसता. आनी मागीर हे जे कितें वेस्ट घातल्या उपरांत भितर कुसोन सगळें मिथेन तयार जाता आनी तेजें मागीर एका वाटेन गॅस आनी एका वाटेन म्हाका स्लरी मेळटा. ती स्लरी ऑर्गेनीक सारें. जर कोणाक जर बायोगॅस घेवपाक शक्य ना आनी लावपाक शक्य ना जाल्यार तेंच्यांनी ही कंपोस्ट बिनां घरा कडेन हाडपाची, 2 घेवपाची आनी भितर फक्त पयलीं सकयल हें घालपाचें, म्हणजे आमचे काथो इल्लो घालपाचो पोणा, आनी मागीर थोडीशी कोकोपीट आनी मागीर वेस्ट घालपाचो, किचन वेस्ट, आनी मागीर परत कोकोपीट अशें घालून एक हो भरलो तो हो सायडीक दवरपाचें. मागीर हें स्टार्ट करपाचें आनी मागीर हें भरपाचें. जो पर्यंत तुमचें मागीर हें सगळें फूल भरता तो पर्यंत हांगा सगळें खत तयार जावन ऑर्गेनीक सगळें सारें जावन रावता. आतां आमी बायोगॅसान कितें घालिना, तांतयाची कट्टी घालिना, ती हांगा बारीक करून घालूंक शकता. लिंबू आमी बायोगॅसान घालिना, तो लिंबू आमी हांगा घालूंक शकता. हो गार्डन कंपोस्टर. गार्डन कंपोस्टर म्हणजे कशें, हें वर्टिकल गार्डन कंपोस्टर. हो म्हणजे ही आतां झाडां जर लावपाक जर जाय इतली जाल्यार सादारणशी हेका 3 मीटर बाय 2 मीटर अशी जागा जाय. म्हणून ह्या हितून जो वर्टिकल कंपोस्टर आसा हेका 48 हे होल आसा आनी मदीं आसा ही जाळी. ही जाळी सकयल पर्यंत आसता जाळी. आनी हे जे हे आसा हे होलचे ते सगळे एका टायमार फिटींग करप, मदीं जाळी बसोवप आनी सायडीक हांगा माती घालप आनी मदलो होल तसोच दवरप. मागीर हांगा तुमकां जंय जाय ती झाडां, हांगा शोची झाडां कसली लायली जाता, कितें एका जर तुमी एक मुळ्याची बी घातली जाल्यार एका हितून एक मुळो जातलो. हांवें म्हाजे फाटल्या फावटी खूब जाल्ली, थोडीशी काडल्या आनी परत आतां ही रामुलो बी अशी घातल्या. हेजो आतां फायदो कितें जाल्यार हो घराच्या फुडल्यान हें दवरलें की बरें दिसता, की फूल सगळीं झाडां जाता. दुसरें, हो गार्डन कंपोस्टर म्हणजे तुमचें जें कितें किचन वेस्ट आहा तें, म्हणजे आतां हांवें हांगा आतां आनी ती हांवें कालूच हाडल्या ही पानां, बागायतदार सोसायटींतल्यान हेजी पानां हाडलीं आसा कोबीची, फ्लावरची. ही हांव भितर घालतां. म्हणजे तुमी डेली हेका जो कितें आसा ती मदीं भितर घालीत रावप आनी ही पानां भितर कुसोवन ह्या झाडांक मेळटा आनी ही झाडां सामकी गरगरीत जाता. म्हणजे हेका आनीक भायलें सारें आनीक कांयच घालप ना. हें आसा जे एरोबीक कंपोस्टिंग, म्हणजे कितें खोलयो बिली आसा तिजे कंपोस्ट करपाक मेळटा. म्हणून हांवें कितें केलां पळय, ही जी रावंड शेप ताडपत्री आसा ती हांवें हाडली. आनी पोरूं हांवें कितें केलें, आमकां तुमचें झोनल एग्रीकल्चर आनी आत्मान 2 वर्सां पयलीं आमकां खोलयांचेर प्रक्रिया करप आनी सारें करप हो प्रोग्राम घेतलो. मागीर हांवें तो प्रोग्राम आमच्या लोकांक खूब लोकांनी थंय येयले. मागीर म्हटलें कितें, हांव जर करिना जाल्यार लोकांक कसो सांगतलो. म्हणून हांवें तें तुमचो ते प्रोग्राम येयल्या उपरांत मागीर तेंच्यांनी दाखयल्या उपरांत खोलयांचें कशें करप, विघटन करप हें दाखयल्या उपरांत हांवें हें केलें आनी पोरूच्यान हांवें स्टार्ट केलें. म्हणजे ह्यो खोलयो घालपाक चालू केल्यो. आनी दुसरें, म्हाजे कडेन हांगा स्प्रिंकलर आसा त्या कारणान हेका उदक आपुणूच बसता आनी खोलयो हाडून एकठांय करून करून घालीत रावप. आनी मागीर खोलयो घातल्या उपरांत म्हाका पोरूं सारें बरें मेळ्ळें. म्हणजे हांवें 2-3 कडे केल्या आनी सारें हें केलां. म्हणून हांवें ह्या हेका आनीक ह्यो 2 वाडयल्यो आनी अंदू ह्या वर्साक केल्या हांवें 6. म्हणजे असले 6 बेड तयार केल्या आनी भितर सोण्णां, साली, बाकीचें कितें हें आसा ती बडयो हें तें सगळें कितें तें चुडटांची पानां आनी कितें सगळें घालप केलें. आनी आनीक हेजेर दुसरो प्रयोग कितें केलो की ह्या हेका म्हणल्यार अंदू हांवें कितें केलें की बाबा ही जें आसा काट्यो कणग्यो, कराणे आनी आंब्याच्यो पारयो अश्यो घालपाक स्टार्ट केल्यो. म्हणजे तेजेर कितें पळया थोड्यो खोलयो दाळ्यो आनी तेजेर बरोबर हें केलां. आतां म्हाका हें कराण्याचें बी कितें जें आसा तें कळटलें. म्हणजे बाबा हांगा जर सक्सेस आहा जाल्यार फुडल्या वर्सा हांव फूल आनी बेड तयार करून ह्याच खोलयांनी सबंद फूल भरतलो.
म्हणजे काठे कुणगी आसात जाल्यार कराणे आसात, चिने जाता जाल्यार चिने हें करतलो, आनी एखाद्रे जर सुरण जर जाता ह्या हितून जाल्यार हांव सुरण सो लायतलो. आनी हांव खंय खंय मदीं वेस्ट खंय आसा जर खोलयो त्यो सुद्दां हांव हाडटा. कोण म्हाका म्हणटा सोडना व्हर, ती हाडून घालप, म्हाका सारें जालें तयार. आनी म्हाज्या हितून दुसऱ्या बेडान म्हाज्या आंब्याच्यो ज्यो पारयो येयल्या त्यो पळोवंक शकता. आनी भरपूर आंब्याची हें येयल्या, पारो ह्यो रुजोन येयल्या, म्हणजे जाय जाल्यार ती कलमां करूं शकता, डायरेक्ट ते आंबे लावंक शकता. आनी ती काडपाक सोंपी. जर मातयेन घाली जाल्यार मातशी पाळां बी दुखावता. ही कितें जाता खोलयेच्या कारणान इजी हें जाता. हांवें जे तुमकां आतां सगळ्यांनी हें दाखयलां म्हणजे 4-5 तरेचें कंपोस्टींग, म्हणजे एक बायोगॅस, मागीर ड्रम कंपोस्टींग, मागीर गार्डन कंपोस्टर, आनी ह्या बॅगांनी कंपोस्टींग अशें. म्हणून हांव म्हणटा लोकांक, म्हणजे हात जोडून शेतकारांक आनी बाकी सगळ्यांक विनंती करता, भितरले तुमी खंयचेय प्रयोग करूं शकता. कोणाक जर घर आसात आनी ती थोडीशीं झाडां आसात जाल्यार तेंच्यांनी बायोगॅस, मुद्दम बायोगॅस बसोवपाचो. बायोगॅसाक तुमकां एग्रीकल्चरा कडल्यान सबसिडी आसा, आनी जेंचे कडेन कोणा कडेन कृशी कार्ड ना तेंकां गेडा कडल्यान सबसिडी मेळटा. म्हणजे तुमी खंय हेवटेन ना चवटेन फायदो घेवपाचो. आनी थोडे कितें करता लोक की बायोगॅस म्हणजे बाबा आमी दोगूच जाणां म्हणून आमचो वेस्ट इतलो जातलो. म्हणून हांव म्हणटा लोकांक विनंती करता की तशें करूं नाका. तुम्ही गॅस आहा तो फुल्ल झिरो करात, म्हणजे LPG घरान हाडपाचोच ना तसो करात. जाल्यार तो कसो, जाल्यार एक मोठो बायोगॅस घेवप आनी बाजारांत तुमी वयतलेच भाजी हाडपाक तेन्ना थोडीशी कोबीची पानां, फ्लावरची पानां हाडप, बारीक करप, घालप. हांव म्हाजे कडेन बारीक करून सगळे कडेन पानां घालीच रावता. तशेंच आतां म्हाजे कडेन कितें जालें, म्हाका हें झोनल एग्रीकल्चर आत्मान ही आमकां ह्यो ट्रेनिंगी मदीं दिता. ह्या ट्रेनिंगेचेर कितें जालें, म्हाका फायदो जाला खूब. म्हणून हांवें कितें केलां की विश मुक्त शेती करप. आनी म्हणून हांव लोकांकूय विनंती करता की तुमी जें कितें युरिया आनी कितें जें कॅमिकल वापरता तें मारूं नाका. हांव कसलेंच हांगा स्प्रे बी कांयच करिना. प्रकृतीक कितें जाता तेजेर करप. आनी तशेंच नीम बी जी कितें आसा, नीम पावडर, निमाच्या वखद, अशें खुबशे हें आसा की ऑर्गेनीक करूं शकता. म्हणून हांव लोकांक परत एकदां विनंती करता की ह्या कितें कितें हांवें दाखयलां तेजो तुमी खंय ना खंय उपयोग करात आनी वापर करात. धन्यवाद.